डॉक्टर तारा गारोलकर आज म्युनिसिपालिटीतर्फे म्हापसा म्युनिसिपालिटीतर्फे स्वच्छ भारत अभियानात आम्ही हांगासर विकेट केल्या अख्ख्या मेन जे स्पॉट हा म्हणजे ब्लॅक स्पॉट म्हणटा पळय क्लिनिंग ड्रायव्ह चालू आसा। तशेंच म्युनिसिपालिटीतर्फे हांगासर हो जो ब्लॅक स्पॉट आसलो थंय गार्डनाचें काम चालू आसा जेणे करून लोकांक हांगासर उडोवपाचें न्हू कचरो कसो कित्याक लोक सजवाना लोक कितें आपले जशें घर साफ करता आनी कचरो रस्त्यार उडयता पूण ते सजवाना आपुणूच आपलो वाठार पिड्यार करता आपलोच वाडो पिड्यार करता आपलोच देशाच्या जमनीत कचरो घालता हें पळयना। आमची म्युनिसिपालिटीची फेसिलिटी आहा डोर टू डोर कलेक्शन आहा तेजेर लोकांनी तेंचे कडेन दिवपाचें जेणे करून हो कचरो हो रस्त्यार पडचो ना। सगळ्यांक अपील करता लोकांक म्हाज्या वाड्याच्या लोकांक आनी आख्ख्या गोंयकारांक डोर टू डोर कलेक्शन आसा तेंचे कडेन दिवपाचें न्हू हो रस्त्यार उडोवपाचो कचरो। आज आमी हांगासर शेटयवाड्यार पावलो गॅरेजचे थंयसर जो सदांच गार्बेज स्पॉट म्हणून सगळ्यांक खबर आसा भरपूर कचरो हांगासर आमकां सदांच दिसतालो आनी आमचे क्लिनिनेस ड्रायव्ह हे कंटिन्युअसली चालू आसा। जाय त्या पद्दतीन आमी हांगासर आमचे वर्कर्स सुपरवायझराचें सुपरविजन करून हांगासर कचरो काडपाचो प्रयत्न करता आनी एक जागरूक नागरीक म्हणून म्हाका दिसता बाय श्रीनिवास आंगोडकर सदांच आमकां इन कोऑर्डिनेशन आसता जी खरेंच खूब म्हत्वाची बाब आसा। कित्याक म्युनिसिपालिटी प्रत्येक फावटी गाडयो धाडटा वर्कर्स धाडटा स्पॉट क्लियर जाता पण म्हाका दिसता रोखडेंच अवघ्या कमी वेळान परत तो भरलेलो आसता आनी तेजें कारण सगळ्यांक खबर आसा हायलायट जाता तेंच्यांनी बरोबर ते सांगलेलें आसा की हांगा लोकल जे आमचे आसा ते नागरीक हाडूनय उडयतात त्या शिवाय म्हाका दिसता चडशे भायले जे येतात व्हडल्या व्हडल्या गाडयांनी हाडून हांगासर कसो कचरो उडयता तेच्या खातीर एक पीक तयार जाता आनी मागीर खंयसर तरी एक सूर असो येता की म्युनिसिपालिटी काय काम करिना काय पण हे तितलेंच खोटें आसा की ज्या पद्दतीन हांगासर काम चालू जाता तेचे हांगासर विटनेस आसा तेंच्यांनी पळयल्लें आसा कशे लोक हाडून हांगासर कचरो उडयता। सर म्हाका अशें दिसता हो गार्बेज स्पॉट आमी सदांच क्लीन करपाचो प्रयत्न करता तितलेंच एक जागरूक नागरीक आपली एक नैतीक जबाबदारी म्हणून हांगासर जितले वाठारांत रावता तेंचेर हेचेर लक्ष दिवप तितलेंच म्हत्वाचें आसा आनी तितूनसून परत हांव आव्हान करता की जे भायरसून येतात आनी हांगा कचरो उडयता आनी हांगासर जे पर्यावरणाचे आमी हानिकारक अशो गोश्टी करतात जे हेल्थाच्या बाबतींत म्हाका त्रास जाता फुडें येदे व्हडलें हॉस्पिटल आसा हांगासर बरेचशे हांगासर लोकांचे हांगासर रावप आसा आनी तितली जनसंख्या हांगासर आसा तर सगळ्यांक विनंती करता ह्या असल्या मोहिमेक तेंची ती साथ दिवप तितलेंच म्हत्वाचें आसा। त्याच्या व्हरून आमी तो भाग निवळ दवरपाक तुमची आमकां मदत तशें जाय। हांगा टोटल सगळे म्हापश्यान कितले ब्लॅक स्पॉट ते आतां पर्यंत आमी 30 वयर आमी नोटिफायड केल्ले आसा 30 वाडात चल्लेले आसा आनी तितूनसून म्हाका दिसता 7 आमी अंडर CSR म्हणून नाका थ्रू म्हापसा म्युनिसिपालिटीच्या अंतर्गत तेचे ब्युटिफिकेशन जावन आनी अवेरनेस हांगासर सुद्दां आमी आमची मनशां घालून लोकांक दिसता आसतलें की बायलां बसतात आनी करता बट इट वॉज लायक अवेरनेस की बाबा तुमी हे मिक्स कचरो आसा तो थंय पावता आनी आमकांय तितको त्रासदायक ठरता तेजें सेग्रिगेशन करून ताका रिसायकलिंग खातीर धाडटा म्हणून आमी ते सुद्दां पद्दतीचो वेगवेगळ्या तरेन अभ्यास करून वेगवेगळे प्रयोग करून कसो तरी हो भाग निवळ करपाचो आनी तितून सातत्यान ते क्लिनिनेस उरतले ह्या बाबतींत आमी लक्ष दिवपाचो प्रयत्न करता। सांगून लास्ट 2 वर्सां जाली आमी हो प्रॉब्लम खूब फेस करता जरी आमचे डोर टू डोर कलेक्शन आसा आमी सगळे आमचे वेस्ट कलेक्ट करून ते कोण येतात तांकां दितात पण हे लोक आमच्या वाड्या वयले थोडे लोक आवटसायड ऑफ द आमचे हे विलेज आवटसायड म्युनिसिपालिटी सुद्दां येवन हांगा उडयतात पूण आमचो जो कावन्सिलर आसा तेणें आमकां खूबच साथ दिली आसा पयलीं पासून अशें लोकांक दिसता की हांगा कचरो उडयतात पूण तेणें टोटल एक मनीस दवरिल्लो हांगा की हांगा उडोवपाचें न्ही पूण लोक कितले म्हणून तो कंट्रोल करतलो लोक ना तेन्ना येवन उडयताले आनी ही सगळे मागीर कुत्रे येवन सगळे आमच्या दारान हाडटाले। स्कुलाची ही वाट ही हॉस्पिटलाची वाट पूण हेतून भुरग्यांक वता येता तेन्ना त्रास जाता कित्याक कुत्रे येतात ते घाण खावपाक तेन्ना ते कुत्रे धाकट्या भुरग्यांच्या आंगार वतात धांवून सो इट इज व्हेरी डेंजरस।